म्हणून कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बुडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन बोलले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे तें जावं. नमान मरिये कृपेन बोलले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. नमान मरिये कृपेन बोलले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर माग्या येसुया बुडव्याक बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुतार क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवागड्या बुडव्या म्हज्या रगण्या सर्गेचे म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. उगडा जोर ये अंकुआरी मोरये तुझे मजत मागल्लो तुजो आसरो सोदल्लो वा तुजे ते विनवण्यो केल्लो केदीकच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अंकुआरीचे अंकुआरी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता. तुझे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवण्याची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुळटीन म्हाका आयक आनी साप दी. आमेन. आता आमी साम 148 कीर्तन 140 आनी 8 कीर्तन आता आमी उसाण सांगतले. हालेलुया. सरकार थावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच सर्गी ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दूतांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दळबारांनो ताची स्तुती करा. सूर्य आनी चंद्रमा ताची स्तुती करा. पळजळीत नेकेत्रांनो ताची स्तुती करा. उंचायतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर. मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर. सर्वेस्पराच्या नावाची ती स्तुती करू कित्याक ताणें आदेश दिलो आनी तांची सृष्टी जाली. ताणें तांकां ससनाच्या ससनाक स्थापीत केल्यान. तांकां दिल्ली आज्ञा ती केदींच मोडिनात. पृथ्वेर तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. दर्यांतल्या राक्षसांनो आनी गुंडाळ्यांनो उज्या आनी कर्यांनो हिमा आनी धुवरे ताचे उतर पाळटल्या वादळाच्या वाऱ्या. पर्वतांनो आनी सगळ्या दोंगरांनो फळांच्या रुखांनो आनी सगळ्या देवदारांनो रानांतल्या सौजांनो आनी सगळ्या गोरवांनो जीवदाळींनो आनी पाकाटाच्या सुकण्यांनो पृथ्वेच्या रायांनो आनी सगळ्या राष्ट्रांनो फुडाऱ्यांनो आनी पृथ्वेच्या मुन्सिपीदारांनो युवकांनो आनी युवत्यांनो जाणट्यांनो आनी भुरग्यांनो ती सगळी सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करू कित्याक ताचे नाव एकच वर्ते. ताची महिमा
सर्गा आनी संवसाराचेर परजळटा आपले परजेक तो बळ दिता वाकाणी सगळ्या ताच्या भक्तांक इस्रायलाच्या भुरग्यांक ताका लागीं आसलेल्या परजेक सोम्या की तुझे गाता जिणी सर्वोची तुका अर्पिता म्हाका तू आयकताय मुझे लागीं उलयताय मुझे संगीत जेसू तू समकताय म्हाका तू आयकताय मुझे लागीं उलयताय मुझे संगीत जेसू तू समकताय सगळ्या म्हज्या काळजांत तुका सोम्या गायता तुजो मात मोग करून पेसारता कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय आवयची कुशीक तुवें विसराय सदांनी सोम्या की तुजे गाता जिणी सर्वोची तुका अर्पिता म्हाका तू आयकताय म्हजे लागीं उलयताय तुजे संगीत जेसू तू समकताय म्हाका तू आयकताय म्हजे लागीं उलयताय तुजे संगीत जेसू तू समकताय मुझे संगीत जेसू तू समकताय मुझे संगीत जेसू तू समकताय जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज ह्या सकाळींच्या वेळा आमी मागण्याक सांगता एकठांय जाल्या वाचता देवाचो आदार कृपा मागून आयचो दीस अपुर्बायेचे रितीन करसूंक ताचो आदार आमी मागून घेवया। आज आमी कीर्तन 22 आनी वळ 26 आमकां ह्या वयर नियाळ करूंक अवकाश करून दिता आनी अशें म्हणटा हें कीर्तन सर्वेस्परान ताचो तिरस्कार करूंक ना ताचे मुखार आपलें तोंड लिपोवंक ना बगार ताचे बोबेक ताणें कान दिलो। आमी सभार पोवटी चिंचा आसा देव आमकां हर एक पोवटी आयकता गे आमकां ताचे कान तो दिता गे आमी कित्याक कश्टांक समटता आमच्या जिवितांत हें पुरो कित्या खातीर घडटा आमच्या कुटुंबांत असले वायटपण कित्याक आयलां म्हजो घोव कित्याक पियेता आमगेर कित्याक पिडा शिडा आमच्या कुटुंबांनी कित्याक ना शांत समाधान असलें चिंताप तुमकां येवंक पुरो म्हज्या मोगाच्यानो आका जोगती जाप आयचें कीर्तन दिवन सांगता आमच्या कश्टा आकांत वेळार सर्वेस्पर देव सांडून घालिना ताचें तोंड तो लिपयना बगार आमचें दूख आयकता म्हणून तो बसवणी करता कश्ट आमच्या जिवितांत येत आसतना देवान आमकां सांडून घाला म्हूण न्ही बगार त्या वेळी ताचेशी येवंक अवकाश करून दिता आनी ताच्या मोगाक आमी विश्वासी रावंक शिकयता ताची स्तुती होगलीक आमकां गावंक तो उलो दिता। आमी कश्ट आकांत वेळार आमी ताच्या सक्तेक कितले विश्वासीपणान आमी जियेता। जायत्या वर्सां आदीं एका ल्हानशा हळ्ळेंत एका रैतान ताच्या धन्यातावन व्हड पयशांचो आयवज रीण जावन घेतिल्लो हो धनी पळोवंक प्राय जाल्लो आनी विद्रूप तो दिसतालो ताचे ते सोबाय नातिल्ली पूण तो ह्या रैताच्या दुवेचेर दोळो दवरनासलो जर तर ह्या रैतान पयशे दिवंक इन्कार केले या ते दिवंक साध्य जालें ना तर ताच्या धन्यान रैताच्या दुवेक पुसलोवन काजार करून घेजय म्हणून चिंतलें हें शर्त अशें जालें ताणें एका पोत्यांत काळो फातर आनी एका पोत्यांत धवो फातर दवरता म्हणून त्या रैताक बसयलें आनी रैताच्या दुवेकी आपयलें जर तर रैताची धूव काळ्या पत्राचें बॅग विंचता तर
त्या रैताचे रीण फारीक जातले आणि आपल्या दुवेक या धन्याकडे काजर करून दिजे म्हणून शर्त जाले. आणि जर तर दुसरे शर्त त्या दुवेन धव्या पात्राचे बॅग विंचले तर रीण फारीक जातले, पूण धन्या लागीं काजर करून दिजे म्हणून गरज नातली. आणि अशें दुसरे आणि पयले शर्त हे दोन्ही पाळी नंतर त्या रैताक जिणीभर जैलांत घालता म्हणून ताणी बेश्टावणी दिली. आणि अशें म्हज्या मोगाच्यान त्या रैतान त्या धन्यान एका बॅगांत काळो फातर आनी एका बॅगांत धवो फातर म्हणून सांगून थंयच दोन्ही बॅगांनी काळोच फातर ताणें घाले. आणि त्या रैताच्या दुवेक मुखार आपयलें आणि या दोना बॅगां पैकी एका बॅगाची विंचून काडूंक आपयलें. आणि तो वळू या रैताच्या दुवेक कळीत आसलें ही दोन्ही बॅगां काळींच फातराची बॅगां. तरी ताणें अशें सांगीत आसलें, तूं एक फडकिरो जावन आसाय आनी तुवें हें वायटपण म्हाका म्हज्या मुखार दवरलाय आनी खंडीत जावन हांव हें बॅग विंचीना म्हूण सांगीत आसलें. आनी दुसऱ्यान जर तर तें काजर जायना आपल्या बापायचें रीण फारीक करूंक साध्य जायना आसलें. आनी तिसऱ्यान ताका जैलाची शिक्षा जाता आसली. विंचवण आमची जावन आसा. केंच्या खातीर? बऱ्या कामा खातीर. आमी विंचता आसतना कोणाक विंचता? बरेंपण या वायटपण? वय खंडीत जावन सर्वेस्पर आमचो तिरस्कार करिना तर आमी कित्याक ताचे तोंड पयस सरी जाय? आमी कित्याक थंय तावन पळण दावो जाय? तो आमचो राखणदार, तो आमचो सांबाळणार. तर आमची विंचवण ताचे थंय आसा जाय. देव आमकां 7 बसवण्यो करता आनी हे 7 बसवण्यो देवाच्या उतराचेर ते बांदून हाडल्यात. आनी पयली बसवणी जावन आसा, देव आमची मागणी आयकता. जेरमाया प्रवादाच्या ग्रंथांत अध्याय 29 वळ 12. आनी त्या देखून आमी कित्याक सुबिये जाय म्हणून ना. आमचे ते कश्ट आंकात घेवंक पुरो, आमच्या जिवितांत वायटपण येवंक पुरो. जर तर आमी देवा समोर येवन मागता तर आमचे मागणे तो कान दिवन आयकता आनी त्या प्रमाणे आमकां तो चलयता. आनी दुसरी बसवणी जावन आसा, देव तुका केदींकच सांडून घालिना. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 वळ 5 हें सांगता. त्या देखून म्हज्या मोगाच्यान इस्रायल घरांक देवान सांडून घाल्लो ना. ताचे तोंड ते पयस गेले जावंक पुरो, पूण तांकां रात जावन दीस जावं तांच्या सांगाता रावन तांकां मारुभुमीन जावं दी, पावसल्या दिसांनी जावं दी, तांकां हर एका घडये तांची राखण करता आनी तो तांकां सांडून घालिना. आनी असलीच बसवणी आज म्हाका आनी तुमकां तो दिता. तो सर्वेस्पर देव. आनी तिसरी बसवणी जावन आसा, देव तुजी मेटान सांबाळून व्हरतलो म्हण यांचो ग्रंथ अध्याय 3 वळ 5 आनी 6 सांगता. देव आमच्या जिवितांत हर एका मेटांनी आमकां ताची नदर, आमचेर ताची नदर आसा आनी आमकां तो पळयता आनी आमकां तो सांबाळून धरता. तर आमी ताचे ते कितल्या विश्वासान भावार्थान चलता. तर आमी देव आमकां सांबाळून धरता जाल्यार आमी फाटीं सरचे नाका. बगार ताच्या आदारार आमी मुखार सरया. आनी चवथी बसवणी जावन आसा, देव तुज्या काळोखांत उजवाड. किर्तन म्हणटा अध्याय किर्तन 27 वळ 1. आमच्या काळोखाच्या वेळार, आमच्या जिवितांत वायटपण आयिल्ल्या वेळार, आमी देदेस्पर जाल्ल्या वेळार आमकां उजवाड जावन सो देव जावन आसा. आनी त्या देखून आमकां काळोखान घालिना, उजवाड फावो करता. आनी 5वी बसवणी जावन आसा, देव तुजो आसरो आनी बळ. किर्तन 40 आनी 6 वळ 1. आनी हेंच उतर परच्या पर आमी स्त्रियांचे या चेडवांचे वर्ल्ड कप मुगदले. आनी
जेमेमा रॉड्रिगसान उसरलेली उतरां इंच जावन आसात. देव तुजो आसरो आनी बळ हांव ताचे लागीं उबो रावन रावता आनी ताका बळ तो दिता, सकत दिता. आमच्या जिवितांत खंडीत जावन देव बळ आनी सकत दिवंक शकता. आनी सोवी बसवणी जावन आसा. देव आपणाचो मोग करतल्यांक सर्व संगती ताच्या बऱ्याक पडशो करता. रोमा घरां बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वळ 20 आनी 8 सांगता. देव आपणाचो मोग करतल्यांक सर्व संगती फावो करता. बऱ्याक पडचेत असलो तो फावो करता. तर आमी कित्याक भियेजय. आनी 7वी बसवणी जावन आसा. देवाक आमचे पसत सर्व येवजण्यो बऱ्या खातीर आसात म्हणून सांगता. जेरमया प्रवादी अध्याय 29 वळ 11. त्या देखून हर एक येवजण आमच्या खातीर देवान केल्यात आनी त्या येवजणे प्रमाणे चलोवंक आमकां आदारय तो दिता. तर म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव आमकां सांडून घालिना, ताचें तोंड लिपोवन दवरिना. कोण सगळीं ताका उलो मारतात तांचे कश्ट दूख आयकता आनी तांकां समृद्धी लाभयता. वेळा काळा प्रमाणे सुडका लाभयता आनी ताच्या पवित्र नांवाक होगलीक उसारूंक तो फावो करता. तर आमी देवाचें नांव ताची होगलीक आमी उसारया. आमी भिरांत आमचे वायटपण आमी वाटांनी समकता म्हणून आमी चिंचे नाका. बगार ताचे आदार ताची सकत मागून घेवया आनी तो खंडीत जावन ताची दिश्ट आमचे तन पयस घालचो ना. ह्या खातीर आमी मागून ताचो ससाय ताचो आदार मागून घेवया. आमेन. आतां आमी 2 टेस्टमनी भक्तीपणांत कान दिवन आयकुया. एक भाव कुवेतावन आपल्या 7 वर्सांच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजो पूत गोंयांत आसा आनी ताका युरिनांत ब्लड वेतलें. स्कॅन करतना डॉक्टरान स्टोन आसा म्हूण सांगलें. 2 म्हयने जाल्यार स्टोन वचोना. त्या वेळार डॉक्टरान ब्लड टेस्ट करतना युरिनांत कॅल्शियम वेचें दिसलें. तशेंच दुसरें टेस्ट केल्लें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घाल्लीं आनी तांणी दिल्ली देवाची उतर 2:30 ते 4 वरां म्हणसरच्या पवित्र साक्रामेंटाच्या आराधना भाग घेवन सदांच उसार मागून आसल्यां. म्हाका दनपाराचे मागणें पळोवंक दनपाराच्या वेळार पळोवंक जायना जाल्यार भाग घेवंक जायना जाल्यार हांव रातीं ते मागण्यांत भाग घेतलो. आनी आतां ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला म्हूण डॉक्टरान सांगलां. येदे व्हड अछाप केल्ल्या साक्रामेंतांतल्या पवित्र सोम्याक काळीसांतावन हांव अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. साम चॅप्टर 33 वर्स 18. जीं सर्वेस्परा भियेतात, जीं ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. जानेट म्हणली भयण मँगलोरतावन 2 साक्षी दिवंक आशेता. ती साक्ष अशें आसा. म्हज्या हृदया लागीं ल्हान गुळो आसलो आनी हांव मस्त भियेल्ली. त्या वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालून तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच उसार मागून आसली. तशेंच दनपाराच्या 2:30 ते 4 वरां म्हणसरच्या पवित्र साक्रामेंटाच्या आराधना वेळार हांव रडून म्हणल्या बरी मागून आसली. आनी आतां म्हाका संपूर्ण रितीन बरेंपण लाभलां. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या घोवाक प्रोस्टेटांत प्रॉब्लेम आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घाल्लें आनी तांचे लागीं मागूंक सांगलें. आनी तांणी दिल्ली देवाची उतर जेरमाया 30 वर्स 17, आयझाया 53 वर्स 5 सदांच उसारन मागून आसली. अजाप म्हणल्या बरी तें संपूर्ण रितीन सोम्यान गूण केलां. इतलें व्हड अजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळीसांतावन अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडटा. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना.
पवित्र आत्म्याचे नावे ससनाच्या बापा आम्ही तुका भेटयता तुझ्या मोगाच्या पिताची आमच्या स्नेहाची क्रिस्ताची आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या पंड्याच्या रूपात असते आमच्या सुन्या तुका आराधन करता तुका स्तुती करता ओकण भेटयता विशेष आमच्या मागून सांगल्या जणच्या बाबड्या तुझ्या दैवी स्पिरिटान बोल तुझ्या पवित्र ज्ञान बोल तुझ्या आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकोदकर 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 आमच्या सगळ्या संसाराची काकोदकर हांव तुका भेटयता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सगळ्या आणि सर्वंतराची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून वरती अद्भुत अशा पदवी स्वातीन केला सुम्या आज तुझ्या समर्पण सगळ्या संसारच्या पिढ्यावंता खातीर आणि आमच्या मागून सांगल्या सगळ्या पिढ्यावंता तुझ्या समर्पित कर आम्ही तुका उलो मारता जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिफात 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 ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समी आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून या सुवातेर तुझी दैवी सकत हर एकल्या लोकांची जिबिता वळून येते आसा आज आमचे माग म्हणल्या हर एकल्या भावबणेत्र मागता सुम्या हांगा आसल्या भावबणेच्या कुटुंबांतल्या सान्या खातीर आनी आमचे कोणें सगळ्यांक माग म्हणला जणतल्या गरजेवंताक तुझ्या मुखार मागता आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकोदकर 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 बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्य आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण तुझ्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून सगळ्यांच्या वचेक मात्र नाही आज समर्पण कष्टात असल्या
पडल्या रिणात असल्या अस्कार चालल्या तुझ्या वागातून पैस केल्या वर्षांचा कुमसा जायला असताना वाईट जीवीचे हर एकल्या वावड्या आज तुझ्या मुखात आम्ही तुझ्या लेगी परत मागता तुझ्या कठीण कष्टांच्या पश्चाव मरिफात जेजूच्या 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 कठीण कष्टांच्या पश्चाव मरिफात ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची उडाने रगत आत्माने देवपण तुझ्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून आराधना वंदन तुका सुम्या जेजू आवड्याचे हजार असराय सुम्या आज तुका आम्ही आराधना करत असताना आमचे सगळे गरज उड्या पण असतात काय हिरा राय अडकळ आमच्या माणूसाला सगळ्या प्रमाणात हर एक असं ऑनलाईन आराधना एकत्र मागितलं हर एक आवड्याचे तुझे एक सगळं होते हर एक दळाल्या पॅटिशन आम्ही तुझ्या कुर्बान मागता भरचे होता तुझ्या कुर्बान मागता जण एकल्या आवड्याची काढून कर सुम्या तुझ्या स्पिरिटांवर जेजू तुझ्या भावावर अमोलिक रक्त निंदण कर म्हणून आम्ही तुझ्या लागी परत मागतात त्यामुळे जेजूच्या आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर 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 भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देवकासा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देवकासा येवकरिस्तांतल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता म्हणया येवकरिस्तांतल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता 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 हालेलुया तुमच्या इसवे असो आमेन मोगाच्या न्हू आमी सांगतना म्हणल्यार सुवातर आसा हांगा एक देवक्रिस्ताचे अजाप घडले आमी व्हिडिओ एक्सप्लेन केला आनी दैवीक अवजतेसान तुमच्या जण एकल्या खातीर मागल्या देवक्रिस्त दैवी सकल तुमकां स्पर्श करून दी मात्र तुमच्या सगळ्या गरजा तोच जेजू पावून दी आनी विशेष कितें मागून आसा तुमी सकल ह्या सुवात येता तुमी अनुभव करतले आमेन Psalm chapter 18 verse 28 सर्वेस्परातून म्हजो देवो म्हज्या काळोखान
आज उस्वाड तूं फांकयते म्हज्या मोगाचें न्हू कालायतरा आमी सांता रेमंडला सुवातेन एवकरिस्टीक मेरिकल त्या सुवातेर घडलो एक विशेष जागो तो जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सुवातेर वचून आमी वयर त्या उंडो पळयता आसतना रियली म्हज्या मोगाचें न्हू हर एकल्याच्या दोळ्यांत दुखाची घडी जावन आसा कित्याक जेजू मनशाक असो मोग करता की आपणाक तो समर्पण दिता आसा हर एक सुवातेर हांव जिवो आसा हांव तुमच्या सांगात आसा हांव तुमच्या मोदे आसा हांव तुमच्या लागीं आसा हांव तुका वेंगयते आसा हांव तुज्या मुखल्यान वेते आसा तूं भिया नाका हर एक दीस विंगड रितीन देव मनशाक संदेश दिवन आसा जाता तितलो मनशाक आणखी तेजे लागीं ओडूंक तो तयार करता आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आमी सयत आमच्या चिंतनाद्वारे आमच्या संवयद्वारे आमच्या वायटाद्वारे आमी देवातान पयस वेता आसा त्या खातीर जुवा प्रमाणे शिकवार्थान 9:3-16 म्हणटा की देवाने संवसाराचो असो मोग केलो की आपला एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता संवसार जालो कित्या खातीर सगळ्या मनशाक पातकांतून सुटका जावन घेवची एक नवे जिवी सोडून घेवची सर्गीच्या जण एकला फावस जायची म्हज्या मोगाचें आसूनी कितली खुणा हर एक दिसा चलोन आसा पळय म्हज्या मोगाचें प्रत्येक फातिमा आमी येवन पावल्या वता फातिमा पळय कशें मोरी माय ह्या तेका जाणा संदेश दिते आसा कित्याक म्हळ्यार मनशा कुळांनी सर्गीचेर आजोवन येवची ह्या वेळार मागया म्हज्या मोगाचें विशेषतेन आमी ह्या सुवातेन कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागून आसा ह्या वेळार ह्या ल्हानशे व्हिडिओ तुमच्या खातीर मागता मोगाळा वेगळे आमचे तोळ्यात आमया मोगाळा बापा आमी तुका अर्घ दिता आसतना सकाळीच्या वेळा हो सोमाराचो दीस आराम करता आसतना बापा तुझ्या पुता जेजूची दैवी सकत आमच्या जिवितां वळोवन दिया वेळा बापा आज मागता आज कोणाचे ऑपरेशन आसा कोणाचे आज प्रत्येक तर ओपन हार्ट सर्जरी आसा डायलिसिस आसा या जाफरो आज प्रत्येक तरह किमो आसा सगळ्यांक तुझ्या मुखार उबारता विंगड गरजे वतांना चाट करते आसात विनोणे बरोवन घालते आसा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान हर एकल्या बाबा आशीर्वादित कर आनी बेसव आनी बोल सोम्या तुझे परतून मागता आयच्या दिसा तुझी दैवी सकत तुझ्या भुरग्यांच्या जिवितान वताय सोम्या हर एकल्याची काळजा मना उजवाडाय सोम्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या जण एकल्या बाबडे जिवितान सर्गीची सकत सर्गीची पदवी हर एकल्याची जिवितांत अनुभव करून दे हे पवित्र आत्म्या देवने हे पवित्र आत्म्या देवने हे पवित्र आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या हर एकल्याची काळजा मोना उस्वाडाय दैवी पवित्र आत्म्या हर एकल्याची काळजा मोना उस्वाडायच्या दिसा सर्गीच्या आत्म्या देवने बहु गाळी माई फातिमा शहरांत हे मागण्या आमी घालता आसतना आज तुझ्या विनवणी केली कितली भुरगीं आसात माई तांचे जण एकल्यांक तुझ्या पुता जेजू लागीं वन पावय तांची गरजो तांची विनवण्यो तांची खंत बेजाराची अस्कात काय उण्यापण अडकळ्यो हे सगळे पयस जावन दी माई तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त हर एक लाख दिसान दिसून दिवन आसा माई नमान मोरये हर एक दिसा हर एकल्या बाबणेचे दया देखे म्हणून तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताले मागता आसतना तुय आमचे खातीर माग माई आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें विशेष कळोवन ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान शुक्रारा सोनवारा आयतारा गोवा नुवें प्रत्येक तरान विशेष कन्वेन्शन गोवा त्या स्वतः जण एकले प्रत्येक हांव आसतलो फादर मॅथ्यू 11 आसतलो आमचे टीम आसतले या व्हड संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा प्रोमो पोस्टर तुमकां धाडलो आसा तुम्ही एकामेकांक शेअर करा तशेंच आयतारा सांजे तावन येवचो बुधवार पर्यंत म्हज्या मोगाचें विशेष एक सुटकेची रितीर ताबोर आश्रमांत कोंगण्यात आसतली सोमारांतल्यान हांव त्या स्वात सोमार मंगळार बुधवार हांव आनी मॅथ्यू 11 आनी एंटायर टीम आसतले बुधवारा दीस प्रत्येक तर म्हज्या मोगाचें आयतारा सांजेर आमचे टीम चलोवन वतले ह्या रेसिडेन्सी रिट्रीट एक बॉम्बेंत आसता इतर जाग्यार आसता येया तशेंच गोवा ओपन कन्वेन्शन एकामेका प्रोमो आनी पोस्टर शेअर करा सांगा एकामेकाक दैवी सकत सुमेची ह्या दिसांनी अनुभव करया आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉइन जावंक एक लिंक आमी धाडटले लिंक क्लिक करच्या उपरांत एक फॉलो बटन सकयल तुमकां दिसतले ताचेर क्लिक केल्यार
तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातल्यात. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. त्याच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार जर तर क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलार नोटिफिकेशन्स मेळटले. तशेंच आमचे पेटिशन नंबर हे जावन आसा 7204819075 7204819075. आमची कॉलिंग नंबर हे जावन आसा 8828448361 8828448361. दुसरे आमची कॉलिंग नंबर जावन आसा 7204062984 7204062984. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणेच 14th, 15th, 16th नोव्हेंबर 3 दीस विशेष ओपन कन्वेंशन आसतले डिवाइन रिट्रीट सेंटर नुएम गोवा ह्या सुवातेर दोनपरा 2 वरांतावन संजेर 7 वरां पर्यंत 2 वरांतावन संजेर 7 वरां पर्यंत आसतले. जण एकल्या भाव भयण्याक प्रत्येक तरान गोंयांत आसलेल्या हर एकल्या भाव भयण्याक एक वोत्तायचे आपणे जावन आसा. कित्याक फादर मॅथ्यू एलोवेंगल, ब्रदर प्रकाश डिसोजा एंड टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. जण एकली ह्या व्हडा संख्यान सुम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच नोव्हेंबराच्या 16 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 19 तारखे पर्यंत विशेष फॅमिली रिन्युअल रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा. ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर रितीर सुरू जातली 16 नोव्हेंबर 4:30 वरांतावन. जण कोणायकी 3 दीस सोम्या सांगाता खर्च करूंक आसा जाल्यार ती ह्या रितीरेन भाग घेवया. सोम्या सांगाता आमी वेळ खर्च करया, त्याची वर्ती सकत आनी कृपा अनुभव करया. ब्रदर प्रकाश डिसोजा तशेंच ताबोर आश्रमाचो डिरेक्टर फादर मॅथ्यू एलोवेंगल तशेंच ताबोर आश्रमाचो असिस्टंट डिरेक्टर फादर डिबिन अलवासेरी ह्या सुवातेर हजर आसतलो. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आज दोनपरा 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत सिराक चॅप्टर 2 वर्स 6 ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो ह्या ओळीचेर आमी नियाळ करतले. ह्या आराधनेंत दोनपराच्या आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. लविटा डिसोजा म्हणली भयण मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीक युरिनरी इन्फेक्शन आसलें आनी डॉक्टरान टेस्ट करूंक सांगलें आनी आमी ताच्या बायोप्सी रिपोर्टाक वेट करन आसल्या. त्या वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपाक ताच्या खातीर मागोवंक आमी पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां आमी उसार मागोवन आसल्या. कंटिन्युअसली भोंवडान म्हणल्या बरी मागोवन आसल्या. आनी ह्या वेळार ताचो सगळो रिपोर्ट बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या खातीर आमी धन्या देवाक काळजांतावन अर्घ दिता. आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडता. साम चॅप्टर 55 वर्स 22 तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. एक भयण साक्ष दिवंक आशेता आनी ती साक्ष अशें आसा 3 म्हयन्यां तावन म्हाका काम नातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर भोंवडान उसार मागोवन आसलें आनी सदांच 2:45 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र साक्रमेंतच्या आराधना वेळार भाग घेवन मागोवन आसली. आनी आतां म्हाका एक बरें काम फावो जालां. तशेंच म्हज्या काजाराक जायत्या पयशांची अडकळी आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालून आराधना वेळार मागोवन आसली. आतां ते सगळें अडकळीतावन सोमन म्हाका सुटका दिवन म्हजें काजार बऱ्या रितीन जालां. त्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्घ दितां आनी आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. साम चॅप्टर 32 वर्स 8 हांव तुका शिकोवन दितलो. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो.